गोल्डन ग्लोब याच सर्ती वेळार दक्षिण भारतीय महासागरांत वादळांत जखमी जाल्लो भारतीय नौदळाचो कमांडर अभिलाष टॉमीक सोमारा फ्रेंच बोट ओसिरिसान साल्वार केलो। पर्था सावन भायर सरिल्ली ऑस्ट्रेलियाची रेस्क्यू टीम अभिलाषाक फुडें आपल्या बोटींत घेतली। ह्या बोटींत फुल मेडिकल फॅसिलिटी आनी टीम आसा। शुक्रारा साउथ वेस्ट पर्था सावन 1900 सागरी मैलांचेर आयिल्ल्या वादळांत अभिलाषाची बोट मोडिल्ली, ताचो पांय मोडला। गोल्डन ग्लोब याच सर्ती वेळार दक्षिण भारतीय महासागरांतले वादळांत जखमी जाल्लो भारतीय नौदळाचो कमांडर अभिलाष टॉमीक वाचोवंक रेस्क्यू टिमीक येस आयला। सोमारा सांजे फ्रेंच बोट ओसिरिसान अभिलाषाक आपले बोटीन घेतलो। ऑस्ट्रेलियाची नौदळ बोट बेल्लारड ताका मंगळारा आपले बोटींत घेतली। हे बोटींत पुराय मेडिकल फॅसिलिटी आनी स्टाफ आसा। कमरेक मार लागिल्ले, पांय फ्रॅक्चर जाल्ले अवस्थेंत अभिलाषान शुक्रार ते सोमार मेरेन दर्यांत मोडिल्ले बोटींत जगपा खातीर संघर्श केलो। ताका एका जाग्यावेल्यान हालूंक लेगीत मेळनाशिल्ले। ताणें फ्रांसांतले रेस कंट्रोल ऑफिसाक मेसेज केल्या उपरांत ताका साल्वार करूंक हालचाली सुरू जाल्ल्यो। आयतारा नेव्हीचे एअरक्राफ्टांतल्यान ताची बोट ट्रेस जाल्ली। निश्चित लोकेशन मेळ्ळ्या उपरांत 24 वरां भितर ताका साल्वार केलो। राष्ट्रपती रामनाथ कोविंदान फ्रेंच आनी ऑस्ट्रेलियन रेस्क्यू टिमीची तुस्त केली। अभिलाषाक घेवन बोट लागीं आशिल्ले जुंव्यार वतली। थंयसान वैजकी उपचारांक अभिलाषाक मॉरिशियस व्हरतले म्हूण संरक्षण मंत्री निर्मला सीतारामनान सांगला। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। पावाचो रेट वाडोवपाची तयारी चल्ल्या। गोवा बेकर्स संघटनाय सरकाराचेर बेजार। भायले बेकर्स मार्केटांत घुशिल्ल्यान पारंपारीक बेकर्सांचो खंय धंदो बसता। पावाचो रेट वाडोवपाची परिस्थिती आयल्या, पूण सध्या वाडोवचे ना। पयलीं गोंयच्या पदेरांक संघटीत करतले। FDA वतीन पदेराचें रजिस्ट्रेशन करून नंबर प्लेटी दितले आनी उपरांत रेट वाडोवपाचो विचार जातलो। GSTंतल्यानय बेकर्सांक खंय थाकाय जाय। भायले बेकर्स नॉन गोवन्स आनी ते अनऑर्गनायज, तांकां हिशोब म्हणटा सजमना, रेसिपी सजमना। गोंयची ट्रेडिशनल ब्रेडाची, पावाची, पोळयेची तांकां रेसिपी सजमना। हेका लागून आमचो ट्रेडिशनल पाव आनी पोळी ही सारकी काबार जायली। जे अनऑर्गनायज जे पळय आसा ते आमी ऑर्गनायज करूंक सोदतात आनी ऑर्गनायज जाले उपरांत आमी हो पावाचो प्रायस वाडयतले। आयज एस जालां 4 रुपयांनी रिटेल पाव, होलसेल 3 रुपया 20 पैसे हो फिक्स केल्लो। पूण हे अनऑर्गनायज बेकर्स हे फिल्ट्रेशन करून 2.5 रुपयांनी पासून पाव आयज मार्केटांत होलसेल घालतात। सो हे परिस्थितीन आयज जर आमी 5 रुपये जर करीत ते परत 3 रुपये करतले आनी प्रायस वाडून लोकांक कांय फायदो जावचो ना। GSTक लागून खंय पारंपारीक बेकरी धंद्याचेर परिणाम जाला, तांकां GSTतूय थाकाय जाय। 2 ऑक्टोबराक मडगांवां बेकर्स डे मनयतले। होली स्पिरीट चर्चीत मीस आनी उपरांत गेट टुगेदर कार्यावळ दवरल्या। फूड एंड ड्रग्सान न्यू रूल काडला की गोंयभर जे पार्टी GPP भोंवतात आनी स्पेशली कंज्युमर फोरमान तेंचेर ऑब्जेक्शन रेज केला आनी तेका लागून फूड एंड ड्रग्स डिपार्टमेंट एक नंबर प्लेटीचेर आमच्या गाडयेचेर कशी नंबर प्लेट आसा ते तेंच्या फाटल्यान नंबर प्लेट जी प्लेट ते प्लेटीचेर पदेराचें नांव, बेकरीचें नांव, तेजो नंबर, हो बेकर हुंचो तेजे एड्रेस आनी FSSI नंबर। सो हेजेर तुका सारकें कळटलें तुका लायसन्स आसा काय ना। This will be compulsory. Compulsory. And they are going to hand it over to the cases to the police. So एक पाटी तुका ना ते तालाव दितले, सो तेजेर तांकां डेटा मेळटलो आनी ते मागीर फर्दर एक्शन घेतले। प्रुडंटा खातीर सावयो डायस। घेव एक कमर्शियल ब्रेक।